आज ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो स्पेसिफीक मुद्दो म्हणल्यार आमचे रस्ते आनी रस्त्या लागून जे डेथ जाता आनी इंजरी जातात त्यो. तेजे बरोबर आमगेले विशालान आमगेल्या पंचायतीक आमचो जो सरपंच आसा किस्तोदियो फेर्नांडीस हेणे काल एक रेझोल्युशन घेवन आमी आमच्या असोल्डा पंचायतीन 39A आमच्या गांवान आमच्या असोल्डा पंचायतीन टोटली रिजेक्ट केले आसा. सो तेका लागून हांव बाब किस्तोदियो फेर्नांडीस आनी तेजी फूल टीम एका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज ही हॅज मेड अवर एंटायर पंचायत विलेज पंचायत असोल्डा व्हेरी प्राऊड. जी सरकारा अगेन्स्ट एक अशी स्टेप घेवप म्हणल्यार ताका लागून तुका एक मोठी काळीज जाय पडटा. तेका लागून हांव बाब आमचो सरपंच किस्तोदियो फेर्नांडीस म्हणटा तेका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें आतां एक स्पेसिफीक पॉयंटार येता. हांव विशालान कितें उलोवपाचें तें उलयलें. जो तिळामळा वयल्यान बाणसाय म्हणल्यार जो स्ट्रेच आसा रस्त्याचो, जें काम सध्या सामकें जोरान चालू आसा, जें काम सामकें जे जोरान सध्या चालू आसा, तो सध्या आमच्या कुडचड्यार डेथ झोन जाल्ले आसा. आज सकाळीं थंय 2 बायकांचो एक्सिडेंट जावन दोनूय बायकर ग्रिवियसली इंजर्ड जाले आनी म्हाका अशें कळटा की एक बायकर भितरलो सामको क्रिटिकली इंजर्ड जाला म्हणून. आमी मार्च म्हयन्याक आमी एक ड्रायव्ह केल्ली कुडचडे फ्रंटा अंडर. तेन्ना आमी गोवा फॉरवर्डा मेंबर नाशिल्ले. तेन्ना आमी कुडचडे फ्रंट म्हणून एक आमचो ग्रुप फॉर्म केलो, जाचो प्रेसिडेंट आमचो बाब सुशांत वस्त आसा. तेज्या अंडर जेन्ना मारुतीगडा सकयल तो आमचो एकलो भुरगो एक्सपायर जालो एक्सिडेंट जावन, तेन्ना एक सेफ्टी ड्रायव्ह केली. आनी कुडचडे एरियेन जितले रस्ते आसा ज्या कडेन खंय काम चालू आसा थंय जितले बॅरिकेड आसा ताजेर आमी फूल रेडियम मारून सगळे म्हणल्यार जाग्यार उडयल्ले. तेन्ना सोनफातरेर आमी एक व्हिडिओ घातिल्लो की थंय कलवटां आसा. रस्तो वायडनींग जाला पूण मदीं कलवटां आसा. टोटल आमगेले तिळामळ टू बाणसाय धरले जाल्यार टोटल 11 कलवटां आसा. सो रस्तो हांच्यांनी वाडयला आनी ती मदींच कलवटां आसा. सो रातचो बी कोणी आयलो थंय जाल्यार डायरेक्ट कलवटां बायक घालपाचो आनी पडपान नाक मारून मरपाचो. असल्यो खबरी त्यो आसलेल्यो. सो तेन्ना आमी सरकारा फुडें एक अपील केल्ली की ती कलवटाचें काम आसा तें जाता तितले बेगीन ऑन वॉर स्केल हातान घेवन तें काबार करचें म्हणून. हाची दखल घेवन सरकारान टेंडर पसून काडलें. आतां म्हजे फुडें हे डॉक्युमेंट थोडे मेळ्ळे म्हज्या हातान. टेंडर काडिल्ले एक्चुअली पयलीं केन्ना टेंडर म्हणल्यार पयलीं काडलेलें केन्ना हेका फेब्रुवारीन मागीर तांची सगळे प्रोसेस बिसेस सगळे जावन 23/6/2026 तेंचें सगळें काम जालें. आनी ऑन इमिडिएट बेजीस इमर्जन्सी आशिल्ली म्हणून ऑन इमिडिएट बेजीस हें टेंडर कंप्लीट करचें म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटान सांगलें. प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियरान सांगलें की ऑन कित्याक थंय हे म्हजे फुडें सगळें आसा, हे डॉक्युमेंट सगळे आसा म्हजे फुडें. आतां डॉक्युमेंट सगळे आसा. मागीर तुमकां तेंय दाखयता हांव. हातून भितर हो पळय आमचो ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल, थंय हो आमगेलो रोहन देसाय जो JE आसा तेका घेवन सगळें इन्स्पेक्शन करता. सगळी नाटकां ही चालू आसा. ही फक्त नाटकां मिडिया दाखोवपा लागून. Like, subscribe, and get notified.